मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. आमचे पृथ्वेचेर कितलेशेच सुखीदाड वाठार, ताका आमी इंग्लीश भाशेन डेजर्ट म्हणटा, आसात. थंयसर रेंव, कडपां आनी थोडीं झाडां आसतात. थंय आमकां दोन प्रकाराचीं मुखेल सुकणीं पळोवंक मेळटात. एक गीद, ते मेल्ल्या मनजातीचें मांस खावन जियेतात. खंय मेल्ली मनजात आसा वा दुसऱ्या मनजातींनी खावन सोडलेलीं हाडां काती आसात, थंय गीद आसतात. मागीर तें तांकां खावंक मेळटा, तें तांचें खाण. आनी अनेक प्रकारची सुकणीं आमकां थंय पळोवंक मेळटात. थंय कांट्याचीं झाडां आसतात, ताका आमी कॅक्टाय म्हणटा, आनी ताका फुलां जातात. त्या फुलांचो रोस वा म्होंव म्हणात, तें पिवपी सुकणीं. आतां ही दोनूय सुकणीं, गीद आनी म्होंव पिवपी सुकणीं, त्या सुखीदाड भुंयेंत आसात, जियेतात. पूण तांचें खाण वेगळें, तांणी भोंवचो वाठार वेगळो, सगळें वेगळें. गीद खंय घाण आसा, मेल्ली मनजात आसा, मांस आसा, थंय गीद आसात. आनी म्होंव पिवपी सुकणीं खंय फुलां आसात, तीं थंय आसात. तीं अशें धरणीर नात, तीं त्या कांट्यांच्या झाडांचेर त्या फुलां भोंवारी आसतात. आतां आमी मनीस, आमी कोणा भशेन आसूंक जाय? आमी गिदा भशेन आसचें म्हणल्यार आतां गीद आपलें खाण म्हूण तें खाता, ताका देवान तसोच रचला, म्हणटच गिदान मेल्ली मडी खावप तातूंत कांय वायट ना. पूण आमी मनीस जावन जल्माल्ल्यान आमी तसले घाणींतल्यान वेंचे न्हय. म्हणजे आमचे मतींत आमचे विचार, आमची उतरां नकारात्मक जावची न्हय. तेन्ना आमी गिदा भशेन जियेता. आमचें चिंतप, आमचें उलोवप, आमची वागणूक, आमची चाल, आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय? म्होंव पिवपी सुकण्या भशेन. म्हज्या आंगाक जर घाण लागली आसा, सगळ्यांक हांव घाणच दितां. आनी म्हज्या आंगाक जर तर म्होंव लागलें आसा, तर सगळ्यांक त्या म्होंवाचो परमळ मेळटा, सुवास मेळटा न्ही. तशें आमचें जिवीत सदांच सकारात्मक गुणांनी भरलेलें आसूंक जाय. नकारात्मक गुणांनी भरलेलें आसल्यार आमी कितें करता? आमचें जिवीत आमी पयलें कोडू करता, मागीर दुसऱ्यांचें जिवीत आमी कोडू करता. तांतल्यान कितें फायदो जालो? कांय फायदो जालो ना. आमी जर कोणाक कितें दिवंक सोदता, तें आमी बऱ्यांतलें बरें दिवंक जाय न्ही. पूण पयलें दुसऱ्यांक दिवचे पयलीं तें आमचे कडेन आसूंक जाय. आतां दुसऱ्यांक आमी दुडू वा कितें वस्तू दिवंक आमकां जावचें ना, कित्याक आमचे कडेन ना जायत. पूण दुसऱ्यां विशीं बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, दुसऱ्यां खातीर वेळ दिवंक, दुसऱ्यां खातीर चिंतूंक, दुसऱ्यां खातीर मागूंक आमकां दुडू लागतात वय? आमकां दुडू लागनात. आनी तसलें सकारात्मक चिंतप आमी जेन्ना जियेतना कितें जाता? आमच्या जिवितांत एक अर्थ येता. आमचें जिवीत अर्थाभरीत जाता, तें खुशालभरीत जाता. आनी आमचे थावन दुसऱ्यांक खूब कितें मेळटा. आमकां घडये खबरच ना आमी तांकां तें दिलां म्हणून, पूण तांकां तें मेळटा. कोण पळय आमच्या सहवासांत येता, आमच्या लागीं येता, ती पाटी वेतस, तांच्या घरा वेतस तांकां शांती मेळोवंक जाय,
तांकां बुजवण मेळूंक जाय, तांकां कितें तरी बरें मेळूंक जाय, आमकां मेळून वेतनांत आनी कितें तरी बरें आमचें तावन घेवन वचूंक जाय. आनी हाचे खातीर आमी सदांच सकारात्मक चिंतपाची मनशां जावंक जाय. आनी हें इतलें सोंपें ना, कित्याक आमकां सदांच दुसऱ्यांचे वायटूच दिसता, तांचे दोश, तांचे अवगुणूच दिसतात, तांचे सुगूण, बरे गूण आमकां दिसनात. जेन्ना आमी दुसऱ्यांचे सुगूण, बरे गूण पळोवंक शिकता तेन्ना आमची चिंतनां तांचे विशीं, आमची उतरां तांचे विशीं, आमच्यो करण्यो तांचे सवे सगळ्यो गुणांनी सुगुणांनी भरल्यो जातात. तर आमचें जिवीत सुगुणाचें करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.